एक तरी पहिली ते स्टे घेतलेली पेजेने कोण रावतात पळय तेंच्यांनी हायकोर्टाची स्टे घेतलेली स्टे घेऊन ते पेंडींग उरलेले पयलीं डेमोलेजर येयल्ले ते कितें स्टे घेतकूच पेंडींग उरले उपरांत आतां ते हायकोर्टाची ऑर्डर एगेन्स्ट गेली ती डेमोलेज करचे म्हणून येयली ऑर्डर पयलीं लालाकी बस्ती नांवाच्या पयलीं दुसरें नांव आसलें का ना दुसरें नांव फक्त अवचित वाडो म्हणून अवचित वाडो थिवी पार्देस गोवा अशें आसलें थिवी अवचित वाडो अचानक लालाकी बस्ती कशें जालें लालाकी बस्ती जावपाचें कारण म्हणजे कितें मनोज परब हांगा येतालो आनी व्हिडिओ काडटालो फोटो काडटालो सगळे काडून व्हरतालो तेणें नांव दवरलें तें लालाकी बस्ती म्हणून हांगा लालाची बस्ती म्हणून नाच हांगा फक्त अवचित वाडो ही आता जी घरां इलिगली बांधल्या पळय कशी कितें हांगासर बांधली गेली म्हणजे कितें थोडे कमले जातीन थोड्यांक एनओसी दिल्या 100 मिटरांक विदावट एनओसी म्हाजी हांवें एनओसी दिवना कांय दिवना तेंच्यांनी पयलीं ते 100 मिटरांक म्हणून अशें दिल्ले आहा थोड्यांक एनओसी कुमले जातीन दिल्ली आहा हय खबर नासली ना म्हाका खबर ना भितरल्यान दिल्ली ती म्हाका खबर आसपाक जाल्यार म्हाजी एनओसी जाय पडटा टॅनंटाची एनओसी जाय न्हू पयलीं फर्स्ट विदावट एनओसी कांय दिवं नजो ही पयलीं कुमले जातीन दिल्यात तांकां भितर ते पयलींचो कोण एटर्नी आसलो पळय तेणे दिली पयलींचे आतांचे कोण न्हू पयलींचे म्हणजे कितली वर्सां जाली तांकां आतां एक्सपायर जाले ते मरूनय जातले 5-6 वर्सां आतां तो एटर्नी कोण आसलो पळय तेका खबर नासली कित्याक एनओसी मागीर तो सायन मारून दितालो पयलींच्या हेचेर ना तो अटर्नी असताना दिताले ते तो असतानाच तोच आहा पयलींच्यान तोच आहा आता ना ते कोण आता न्यू जाली न्हू कमिटी पयली कमिटी नासले पळय ते दिताले तुमी हेचेर एक्शन काय घेवंक नासली कोणाक हांवें दितालेले न्हू दितालेले कशें विदावट एनओसी तुमी दितात ना म्हाज्या आशिर्वादान जावंक ना ती कितें फक्त तांकां कितें एक एडवांटेज मेळ्ळी कुमली जातीची तेंचे कडेन 100 मिटराची एनओसी कितें तुम्ही जागे विकूंक ना कोणाक आमी जागे विकूंकूच ना कित्याक आमकां विकपाक रायटूच ना पयलीं ओन्ली फॉर आमी टॅनेट पयलींसून बाबा आसतनाय टॅनेट आमकां जाली 50 वर्सां आमची थंय म्हाजी घरां आसली थंय कित्याक मानाय बिनाय गोरवां शेतकरी आमी शेती करताले सगळे तेन्नासून आमी बाबा टॅनेट आसलो बाबा उपरांत हांव टॅनेट जाला आमी कांय विकूंक ना कांय ना कितली एरिया आहा ती 9000 कुमलीदार त्या सगळ्या 9000 कोमलीदात एरियेचे तुम्ही एकटे टॅनंट आहात हांव एकटो टॅनंट आहा आनी तितून आमी ते भारत गॅस जावं आमचो तितून तेंच्यांनी पयशे बीन कोणाक दिल्ले तुमकां दिल्ले एटर्नीक बीन कोणाक पयशे दिल्ले तेंच्यांनी कितें घेतल्याचे कोण करीत ना आयज ते तुका खबर आसा सांगपाची गरजूच ना न्हू विदावट मनी कोणूच काम करिना डायरेक्ट नाल्यार ते म्हाका सांगपाचें न्हू कुमली जातीन बाबा अशें अशें आहा एनओसी दी म्हणून तरी तुमकां जर खबर आशिल्ली इलिगल तुमी खंय केन्ना सय बंद कित्याक करूंक ना त्याच वेळार कारण आतां आमी पळयता चडशीं घरां कांय लोकांनी स्लॅपूय घातलेले आसा आनी चड व्हडले कन्स्ट्रक्शन जालां तुमी खंय बांदपाक तांकां हें कित्याक करूंक ना आपूण म्हणजे कारण कितें ही पंचायतीची ड्युटी पंचायतीन एक्शन घेवंक जाय ती इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता ते पंचायतीन एक्शन घेवंक जाय सो पंचायत थिवीम लागता थिवी हय हांव सरपंच आसलो म्हणटा पंचायत रिस्पॉन्सिबल आहे का पंचायत म्हणजे कितें पंचायतीचे रायट पंचायतीकूच आहा न्हू इलिगल कन्स्ट्रक्शन स्टॉप करपाक पंचायती काय तेजेर एक्शन घेवंक ना घेवंक एक्शन घेवंक दोळे धापलेले पंचायतीन काय दोळे धापले आसतले पंचायतीची कितें आजकाल पंचायतीचे फक्त पयशे जाय तुम्ही 3 टाइम सरपंच आशिल्ले तेन्ना हांव एक टाइम सरपंच तुम्ही जेन्ना सरपंच आसले तेन्ना काय नासले कांयच नासले सो आतां मागीर जालें हे मागीर जाले ते हांवें दिल्ले तांकां घरां बांदले उपरांत तुमी दिल्ले हांवें एनओसी दिल्ली तांकां उदकाक लायटीक उदीक लायट तेजेर वापस तुमचो काय नासलो तर ना घरां बांदलेली आहा न्हू सगळी मेन कितें आहा फॅमिली मेंबर ते आनी दिसावड्याचें काम करपी ते गरीब ते आनी भुरगीं बाळां म्हणून आनी कितें एनओसी लायट आनी उदीक दिवपाक प्रॉब्लेम काय ना आनी काय पयशे बिशे काय ना तसले आनी ते दिला ते कितें पयशे घेवन दिवं ना कांय सो एका पंचायतीक ब्लेम करूंक शकना तर कोण पंचायतीक ब्लेम करूं शकना कित्याक तुमी दिले म्हणटा उदकाची लायटीची उलयता म्हणजे उदकाची लायटीची हांवें दिल्ली आहा कन्स्ट्रक्शन करपाक लायसन्स बिसन म्हणटा ती पंचायत जबाबदार न्हू
पंचायत इलेक्शन घेऊंक जाय न्हू इलिगल कन्स्ट्रक्शन दुसऱ्याचे तुम्ही रोखडी येता आडोवपाक आता खंय लिगल असलेले आडोवंक येतात तुम्ही एक संडास बांधतलो जाल्यार येतात आडोवपाक येता इमिजिएटली प्रायव्हेट प्रॉपर्टी असल्यार येतात ही घरां जाताना तुम्ही खंय नेलेले इतकी घरां 45 घरां जाय सर हांव आसलो न्हू सरपंच आमी काडलेले आहा न्हू वर्सां आनी 3 फावटी इलेक्ट जाला हांव आनी अनअपोज सरपंच अनअपोज बिनविरोध निवडून येयल्लो मनीस हांव आयज जेन्ना हे मोडटात पळय तेजेर कोण तरी येयले तुमकां विचारपाक आपल्याक मदत कर कितें तरी मदत कर म्हणजे येयले म्हणटकीर हांवें धाडले MLA कडेन निलकंठा कडेन धाडून दिले MLA तो आमचो MLA कडेन वचा म्हटलें MLA विचारात MLA कितें करता ते वोटिंगाक जाय म्हण तुमी सांगता न्हू आमी कांय करूंक दिवचे ना तुमकां मोडचे म्हणूंक दिवचे ना कांय करूंक दिवचे ना सगळ्यांक हे आहा हय वोटिंग आसा वोटिंग आहा सगळ्यांक वोटिंग आहा 1500 वोटिंग आहा हे वोटिंगाक लागून सगळे जाण इतके आतां इलेक्शन जाता ते कितें वोटिंगाक लागूनच न्हू आमदार येतात हांगा इलेक्शनाच्या टायमार वोटिंगाक आमदार येता सगळे कोण कोण पळय इलेक्शनाक उबे रावतात पळय कॅन्डिडेट ते सगळे येतात आणि ते येतात तेन्ना डायरेक्ट आमचे कडेन येना ते माझ्या कडेन येना डायरेक्ट थंय ग्रुपार करतात आनी थंय मिटिंगी घेतात तेंचे घरान चल्ले कितें उलोवपाचें ते उलयतात आनी चल्लेत भायले आमदारूय रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या गोष्टी तुम्ही कोणाक ब्लेम करता हेजेर आता हांव ब्लेम आतां कोणाचेर करिना हांव कोणाचेर ब्लेम ना MLAचेर करिना कांय करिना हांव ब्लेम करिना कोणाचेर फक्त आता कित्याक पंचायतीचेर ब्लेम करपाचें कारण कितें म्हणजे पंचायतीन इतके वर्सां उगी रावलो कित्याक पंचायत कित्याक उगी रावली इतकी घरां जाय सर 45 हाऊस जाय सर कित्याक एक्शन घेवंक ना घरांचेर पयलीं जर एक्शन घेता तुमी तर डिस्टर्ब जाता सगळे आनी तेन्ना मागीर आमकां तो चान्स आसलो कित्याक गांवकारां कडेन वचून आमी रिक्वेस्ट केले जाताले बाबा तुमची कितें आयचे व्हॅल्यू मार्केट कितें आसा चल्ला ते तांकां ते लिगल करून दियात तुमी पयशे घेवन हे करून जाताले त्याच्या उपरांत तुमची एज अ टेनंट आनी एटर्नी उलो बीन जाला ह्या हेजेर आमचे उलोवप जावंक ना हल्ली जाल्ले आतां उलोवप बेश्टे कितें बाबा तांकां लिगल करून दिया म्हणून तांकां खबर आहा न्हू डॅमोलेज येयला म्हणून डॅमोलेज येयला म्हणटकीर हांवें सांगलेलें कितें तांकां अरे बाबा कितें जाता जाल्यार तुमी मातशें लिगल करून दियात कितें आहा ते तुमचे पयशे घेयात कितें तुमची मार्केट व्हॅल्युएशन आसा ते घेया आनी दिया तुमी गांवकारांनी ही आमी ओपन सांगलेले आहा लाला की बेस्ती जेन्ना ना पडले तेन्ना तुमी कितें अपोज बीन केलो कोणाचेर कंप्लेन बीन फायल केल्ली ना करूंक हांवें कांयच ना ताका वेल्यूच ना न्हू फाल्यां कोणूय म्हणटलो लालाची बस्ती जावं आनी कितें बस्ती म्हणटलो म्हणजे म्हाजें जावंक इम्पॉसिबल जावंक नजो ती हे लोकांनी दिवंक ना मनोज परब स्वता येवन हांगासर येतालो धमकी दितालो लोकांक कितें हे घरां मोडटा हे करतात ते करतात तुमी भायले घांटी बिटी अशें करून तांकां धमकी दिवन वयताले तेणें नांव दिलें लालाची बस्ती मेन म्हणजे लालाची बस्तीच ना हांगासर हांगा आहा ते आमचे तोडो